फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू आवर चॅनल. आणि कशी आहे सगळी? बरी आहे ना? हां बरं आहेच ना. कुल्ल्या कोगली घालतालो. ओके, सो च्या बी पिवचो हांव. सो उदक भरपा येयलो आहा, सो स्लो स्लो बत्ता. आनी म्हाका ना कयाक काडूंक जाय. काल दाखयलो न्हू तुमकां. सो काल कांय करूंक पावलो ना. आतां मातशें तें हें केलें, कोगली बी मातशें तांस गायले तांकां. काल लेट जालो, सो बायका लागून थिंगा टायम गेलो. हय, आनी कयाक मातशें काडटा, बांदलो आहा ती. सो हांव ती काडटा आनी मुगे सगळें रेडी करता आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके, सो हांव रेडी करता न्हू, पात हें सॉरी कयाक काडटा न्हू. सो हेचो तेजी हें पेडल आय. सो आनी म्हाका ना कातो बरोवंक पडटा. तितून कातो म्हाका ना सा घाम येयली. सो उदक बरो येयला आनी उदक बरो येयलें म्हळ्यार भरला मातशें आनी भरपा उरला. सो बट तेन्ना बरो लागताय त्यो. आनी हेचो दाखयता तुमकां. म्हाका खंय कात घालूंक पडटा. हय हितून म्हाका कात घालूंक पडटलो, नाजाल्यार उदक येता. ते खोल आहाय आनी त्यो गुड्डी न्हय, त्यो फ्लॉसीन काडून दवरलो आहाय. सो म्हाका खबर ना खंय त्यो. ओके, सो हांव बेगीन कोत्ता कित्याक उदक भरला. ओके, आनी आतां आमगे थिंग ती एक नुस्त्या घेवन येयला. पयर गेलो न्हू तेगे बायल येयला. ओके, दाखयता तुमकां. हेचें नुस्त्या बाय कितली दिवपाचे कितली तुगेले सारकें सांग. तेजेर मार, फोकस मार. तेंगे कन्वर्सेशन चलता. तूं हाकले म्हाका एकू सांग. तूं सांग तूं हाकले. कॅमेरा थंय तुका. बरें रा ताका एक दाखय. वतय 100 रुपया एक म्हूण सांग तिथे. म्हाका ना नुस्त्या घेवपा वगत जालें थिंगा. दिल तें सवाय ते वळखताय न्हू. तें आहल्यार येताय ती मागीर घरा कडेन अशें करून विचारताय जाय काय म्हूण. ओके, सो रेट सांगना हांव तुमकां केश ती, तर मागीर बरें जायना न्हू. ओके, आनी घे उदक भरलें हिंगा. सो म्हाका आतां आनी 2 होल उरलो आहाय, ते बुत्ता आनी मागीर हांव वयता तितून कोगली घालपाक. ओके, सो बेगीन कोत्ता आनी हांव ना जाल सेट. ओके, सो दाखयता तुमकां. उदकां गायलें कयाक घाम येयली सारकी. उदक भरलें चोय, उदक भरला. सो मातशें मुखार वयता आनी घालता कोगली. मामीन मातशें हेल्प केलां आनी दाखयता तुमकां चोय मुखार. सो थंयसर कोगली रेडी केलाय. बाल्ली बी आहा, कुल्ली लागल्या घालपा. आतां वयता. ओके, आनी लेट जातलो. सो म्हाका ना हो दवरपा मेळना. सो हांव पयलीं सगळें सेट कोत्ता हें आनी मागीर हें कोत्ता. ओके, दाखयता. आनी कोगली घालून जाली मुगेली. 5 हाडलो हांवें. सो 5य गायली. आनी पयलीं ना येता आमी हिंगा काटाळे बी घालपा. सो आतां येवप जायना, त्या थिंग भायर येताय न्हू. हय पडटालें नुस्त्या, शेवटें काळो बा अशें करून मिक्स पडटालें. न्हंय दाखयता आतां तुमकां. ओके, म्हाका ना बरो स्टँडार दवरपा मेळना तो व्यू. चोय तेका जाल्यार बाल्दी मग कुल्ली मेळ्या घालपाची. हां, हांवें फस्ट गायलो थिंग वयता हांव. चोया कितें लागता जाल्यार. ते आतां गायले न्हू, एक पाट रोकड्यो लागताय कुल्ल्यो. आनी एक मनीस जाल्यार मातशें बऱ्या पडटालें हें दवरपाक, फोन दवरपाक, रेकॉर्डिंग करून.
सो हिंगे गेलो हांवें आनी तें आमगे दिसतें तेशार तें घर ती बॉटल दिस पडटा न्हू तेंगा येयलो हांवें एक तेका चोयता हांव कितें लागल जाल्यार कॅमेरा केन्ना मातशें काडपा जायना पडटा कॅमेरा दिसांक काडटा तेच त्रास जाता दोग जाण आसल्यार बरें जाता आसलें एकलें बसून हांव कोत्ता आसलो सगळें हेचें तें कितें आहा ती बरें आहा न्हू सो हांव ना चोयता मुखार आनी कितें पडलें जाल्यार ते रोखडे फोन उडयताय हांवें ताणटा तेन्ना हो लागता म्हगेलो सेकेंड गायलो आहा तेका चोयता कितें आहा तें सेकेंड एक कांय पडना होत येता आतां गरमी जाता चड चाव पिल नासलो ना सो उदक बत तेन्ना मातशें येयल्यार लागताय त्यो ना मागीर लागना चोयता बेग बेगीन कितें लागलें जाल्यार आनी मागीर दाखयता तुमकां लागलें सो जायना धरपाक कॅमेरा सो एक पयलीं दाखयलें तांकां मागीर लागता तेन्ना दाखयता तुमकां ओके सो म्हाका ना एकू कुल्ली लागला सो पांचूय चोयल्लीं ती हांवें तेतूंतले मदीं एकू कुल्ली लागला फस्ट गेलो तेका आनी लागोना सो मातशें रावता आनी मागीर चोयता तें रोखडें उबारलो न्हू सो तेका फस्ट एक रोखडी लागलेली ओके मागीर दाखयता तुमकां कितें लागलें आनी म्हाका ना हाचो आनी एक मेळटा कुल्ली हेजो ओके दोन जाल्यो ते घालता बालद्या आनी हाचो आतां हांव दुसरी वादान येयला त्या वादान कांय लागना एक कोगली काडना हे शाळा सो हिंग घालता हे जाग्यार घालून चोयता पयलीं आतां आमी एशान आतां सगळीं झाड बी व्हडली जाल्याय सामकी ओके एशान चोयता कितें लागता जाल्यार सो म्हाका ना आनी एक लागलेली सो ते ना हेचें हें फोन उडयलें हांवेंच गायलो तें झाड पडलें हें सिंगलू गायलो तें डबल घालून ना सास दी हांव बेगीन वयर सोदता मग तेका लागून ओके सो चड टायम दवरल्यार ना तें फोडटाय मागीर तशें करून मागीर चड टायम जालो वयर येयलो हॉल म्हळ्यार चड टायम रावना लायक 40 मिनट्स बी रावलो आसता हांव जायना पळालें च्या पिल नासलो न्हू आनी घामूय येवपा लागलें वत येयलो आतां सकाळ बरें आहलें सो 4 कितें कुल्ली लागलें दाखयता तुमकां सो हेचोय परतून हांवें लायला हें कयाक हिंगा आनी कुल्ली त्या बालद्या आहाय हेजे कशें काय त्यो सोडटाय तुमकां घास मारपा रेडी जायना आहाय त्यो हांव बेजार करता सो टोटल ना म्हाका 4 लागले सो 2 बऱ्यो व्हडल्यो आहाय तितून हेज्यो दोकेर काण आहाय त्यो आनी ना आतां हांव पयलीं न्हांवता आनी मागीर च्या पितलो ओके सो टायर्ड जाला मातसो करता म्हणल्यार आनी
आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. आनी हांव ना मंजिनीसा येयला काणकोण. आज ना आमगे डॅडीगे बर्थडे ओके. सांगपा दिसलो तुमकां सगळ्यांनी. सो ते केक व्हरोंक येयला. केक घेवन जाली. आतां वयता हांव घरा ओके. पावस येता तेजो काळोख जायन येयला. सो मागीर सांजे जेवणा या म्हणून तांकां हिंगा आसोल ना. सो ह्या कितले हांव भायर सरतली ओके. सो थिंगा केक कातरपाची मागीर थंय आसतना आमी सगळीं. आनी हांव ना आतां पावलो घरा. सो जेवपा बसला. मामी रावता म्हाका. सो 3 जाली ती जेवपा रावताली. म्हाका मातसो लेट जालो. चावडेर गेलो लेट गेलो हांव. सो मातशें लेट जालो. आनी सकाळीं नुस्तें गेलो न्हू तेजी कोडी केली तेन आंबोयेची. आनी म्हाका सबस्क्रायबरान एकल्यान सांगलें कोडी दाखय आडेन काडटी दाखय म्हणून. सो म्हाका उगडास ना मातशें वाजो. चोयता नेक्स्ट टायम ते कोत्ता तेन्ना मागीर तांकां कोणाक काडून लायता आनी तुमकां शॅर करता ओके. कित्याक मुगे हा लास्ट दीस. सो बरो हांव वचपा न्हू कोत्ता न्हू ओके. सो रागार जायनाका या कोडी हेजें जेवण दाखय तुमकां. हे आंबोय आनी बोडकांक घोस्त बरोच न्हू हांवें बोडूक गेला हेजो. आनी भाजी कुवाळ हेजी घोसाळ्याची भाजी आनी ती चोय मामी जेयता ओके. आमी जेयताय. आनी हांव ना जेवन बीन येयल्लो ओके. सो बाब आहा न्हू तें उठयलो म्हाका आतां. रोकडो न्हिदलो ना हांव फ्लसीक मातशें उलयलो न्हिदलो. आनी आतां उठलो. सो भयणी 7 साडे 7 अशी या म्हणटा अशी हिंगा आसोल ना जेवणा. सो चोयता तांकां फोन मारून. मामी ती न्हय भायर सरलो हाय डॅडी आनी. सो ती येवपा जाय. आनी एक म्हळ्यार आमगे डॅडी ना कातर बी म्हणटा आनी तियात्र बी बरयता तो पयलो ओके. आनी एक मुको कातार आहा तेणें तियात्राक म्हणलो तें. सो हिंग पिटर फादर म्हणून आहलो. सो तेणें तियात्र काडलो. सो तितून म्हणलो आहा तेणें. सो मुको ना तें आहा बट क्लियरिटी तितली ना. बट आयकपा तुमकां मेळटलें बट क्लियर ना फोन तितलो. पयली क्लियरिटी ना तितली. आनी हांव ना तेका कडना एक कांतार म्हूण घेता आयज. चोया तो म्हणटा जाल्यार ओके. बड्डे न्हू मिस्टर उलयता. सो चोयता तो म्हणटा जाल्यार ओके. आनी हांवें तुमकां सांगलो न्हू डॅडी कांतार म्हूण घेता म्हणून. सो रेडी जालो तो मातसो फुलयलो तेका हें ओके. बड्डे न्हू हांवें मुगे सबस्क्रायबरां एक म्हूण दाखय म्हणला कांतार ओके. सो तो म्हणटलो रेडी दवरलो तेका. आनी हय विदावट म्युजीक आहा म्युजीक ना ओके. सो दाखयता स्टार्ट करुया. सगळ्यांकूच म्हणटा ओडे मोच्चे कोत्ता पोत काळसार जालो म्हणटू आवयाक रडयता. बायल ताका मेवतगोच ओजारांनी मोडटा. माय बाबडी उपाशी दीस काडटा कोण जायत सोंसता. कितले ताणें दूख काडलें ना भुरगे आमी ल्हान आसतना. मातूय तिका सुसेग नासलो काता जेवता भिजता मोडटना. आतां पुता बायल मेवल्या म्हूण मायचो बिलकूल उगडास येना. हें चिंतून कितल्यो हावयो सुस्कार सोडटात रडटना. पुता बरें जावं बुकेक मोत्तना. पुता बरें जावं बुकेक मोत्तना. कितले ताणें दूख काडलें ना भुरगे आमी ल्हान आसतना. मातूय तिका सुसेग नासलो काता जेवता उठ्ठा बसतना. आतां पुता बायल मेवल्या म्हूण मायचो बिलकूल उगडास येना. हें चिंतून कितल्यो आवयो सुस्कार सोडटात रडटना. पुता बरें जावं बुकेक मोत्तना.
पुता बरें जावं बुकेक मोत्ताना खूंय आसा गाय दुडू आनीक व्हडपण मायक तुवें मारलें तुज्या बायलेचें आयकोन आजून तूं नोकोय बायलेक तुज्या ओकोन तीच तुजें घेवन रावतेली तेच तें मोनेपण बायलेक तूं मारशी बावा ती तुका सांडून वेतेल्ली मागीर तूं तर मारशी बावा ती तुजें सोसून घेतेल्ली त्याच पोरी तूं हातूनार पडत बायल रोखडी दुसऱ्याक दोत्तेली पण माय तुजो उगडास करून पुता म्हणून मोज्या रडटेली दुयेंत पासून पडल्यार वेगेन दोत्तेली दुयेंत पासून पडल्यार वेगेन दोत्तेली बायलेक तूं मारशी बावा ती तुका सांडून वेतेली मायक तूं तर मारशी बावा ती तुजें सोसून घेतेली त्याच पोरी तूं हातूनार पडत बायल रोखडी दुसऱ्याक दोत्तेली पण माय तुजो उगडास करून पुता म्हणून मोज्या रडटेली कुसोन पासून गेल्यार वेगेन दोत्तेली कुसोन पासून गेल्यार वेगेन दोत्तेली फो बरी आयकोन काळीज मोचें रडलें कितलें दारून जायत पयणी काळीज तुजें बरें भुरगें म्हणून विचून तुका काडलें खंयसर आसा तें तुजें नांव बरें भुरगें तें उतराई म्हजी भयणी गोड्डो रात तुमच्या मनान सासू मायन कितेंय म्हणत तर राग दोरी नाकात घरान त्याच पुरी तिचो पुत तर चाळयो सांगो नाकात तोंडान कुशल तुमी दीस सारात एकवट करून घरान सगल्यांचो एकूट गोरास्ता सुखान सगल्यांचो एकूट गोरास्ता सुखान उतराई मोजी भयणी गोड्डो रात तुमच्या मनान सासू मन कितेंय म्हणत राग दोरी नाकात मनान त्याच पुरी तिचो पूत येत तर चाळयो सांगो नाकात तोंडान कुशाल तुमी दीस सारात एकवटू करून घरान सगल्यांचो एकूट गोरास्ता सुखान सगल्यांचो एकूट गोरास्ता सुखान सगल्यांचो एकूट गोरास्ता सुखान. आणि डॅडीन तुमकां कातार म्हूण दाखयलो न्हू सो होप तुमकां लायक जाला आसता मू डॅडी तुवें बरयलेलें कातार हें हय हांवें बरयल्लें आनी वो थोडे म्हाका कोणें हें दिल्लें एडवायस दिल्लो यशेश बरोय म्हणून कळ्ळें त्या परीन बरयल्लें तें आनी तो दुसऱ्यान आनी म्हणलोलें तें थोडेंशें तितून हांवें म्हगेलें वोद हांवें एड केलां कंप्लीट आनी तेगे थोडें वोद आहलें. आनी तूं ती तियात्र बी बरयलो न्हू डॅडी हय तियात्र एक पयलोच बरयल्लो हांव तेन्ना आंकवार आसतना तेन्ना बरयल्लो दुस्मान म्हणून आनी तो आमच्या इगर्जेच्या फेस्ताक हांवें दाखयलेलो केल्लो आनी केलोलो हय ओके. तेन्ना हांवें भायले एक्टर बीन हाडून घातलेले क्लारा दुरेन जोसफीन मागीर यंग चिको अशें करून गायल्ले जायत जाणांक. खंयच्या वर्सा हेजें तें उगड आसा 1977 1977 तेन्ना काजर जाल्लो तेन्ना 77 तेन्नाच बरयल्लो तो. सो कांतार बी बरयता डॅडी सो लायक तेका तियात्रा शॉक आहा तेका अशें करून कांतार म्हणपा बी ओके. सो आनी आयज बड्डे न्हू तेगेली सो हांवें रिक्वेस्ट केलो तेका कांतार म्हण सो म्हणलें तेणें आनी आतां मग तें आसलो ना सो सेलेब्रेट करपा थिंग या म्हणलां सगळ्यांक भयणी तेंक बीन ओके. सो तीं गेलाय भायर सरलाय आमकां मातसो लेट जातलो कित्याक हांवें डॅडी मातशें कांतार म्हणपा सांगलो न्हू सो तेका लागून ओके. मागीर मेळटा तुमकां. आनी आमना आसोल ना आयलाय सिमेंट नेस्टा आनी थंय आमगे सगळीं बसून आय व्हिडिओ बरें आसा तें आवड तें हाय कॅमेरा आयचा पयला हाय म्हणटा मग सो आमगे तें ऑर्डर करताय ती पयली येयल्ली आं ओके. आनी आतां आमना पयली केक काततली चोय ऑर्डर हाडली ती
वाज लावपा जाय तो लायटर हाडूंक गेला आमच्या हाडल्यांना थिंगा आनी कोणा बड्डे चलता लेडी गेली बड्डे हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. तुझ्या जन्माचो ईश्वरे खोशेचो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास कोता तुजो सोनार गुणांचो सातकार गायनाचो संसारच्या दिसाचो आसन केळोन साचो जल्माचो दीस तुजो जल्माचो दीस तुजो आसन केळोन सदांच साचो जल्माचो दीस तुजो मध्ये कादा कादा म्हणून केक खावी काय जाय ना ते बरी आवय मग धाडलो थँक्यू व्हेरी मच ना तू मावय मग असं कोणाला लायक स्पेशल आणि तेमना येन पयलें ऑर्डर केल्लें सो तेम चिप्स बी आयले आतां आमी ऑर्डर केला टांग केला मागीर बोमील सांगले रवा आनी कितें सांगला म्हाका उडास ना ओके चल येयल्या दाखय तुमकां कितें ओके आनी आमी ऑर्डर केलो तें येयला दाखयता चीज गार्लीक नान बोमील रवा फ्राय आनी क्रिस्पी चिकन केलें आनी त्या आदान आनी कितें केलो आहा तें ऑर्डर ओके आमकां तें एन्जॉय आनी मागीर सा मेळटा भायर सोद तेन्ना घरा पावतरी ना जाल्यार ओके सो आमना जेन जाली आनी आतां येताय घरा सो हिंगा हांव म्हगे विडियो काबार करता आनी ती रावलाय एंड करपाक ओके So guys, don't forget to like, share and subscribe. Bye guys. And comment down below. Bye.